तो भयानक आणि प्रोजेक्ट ना कितें आसा हांव कितें म्हणटा हुवानाचे जे उदक थंय खोल आसा म्हणून ते सगळे उदक वचपाक शकता. आतां बंदारा बांदतले तांकां कितें करूंक पडटा तांकां न्हंयेचे सकयल जे हें आसा तळ आसा तळ आसा थंयच्यान तांकां कॉन्क्रीट घालून वयर हाडून फ्लॅट तयार जाता. पहिली गजाल म्हणल्यार लोकांनी जी म्हायती मागल्या ती WRD कडेन ना आनी तांच्यानी ती दिवपाक जायना. पूण तांणी थोडे जे पेपर दिल्या कागद दिल्या ती आमी वाचल्यार आमकां अजाप जाता की जे जाग्यार तांणी हें काम चालू केलां खणपाचें बंदारा खातीर, जे जाग्यार आमचो लोक हांगा सकल झगडून आमी तांकां आडायलां थंय तांणी तांचे जमनीचेर कसलोच अधिकार ना आनी चौगुल्याची ती जमीन न्हू आनी सरकाराची न्ही, ती जमीन आमचे लोकांची. आनी WRD आनी तेंचे कॉन्ट्रॅक्टरान ह्या जमनी भितर क्रिमिनल ट्रेसपास करून हे नाशाडी केल्या. हे WRD आनी कॉन्ट्रॅक्टराक खरें म्हणल्यार आतां सरकारान क्रिमिनल केस घालून भितर उडोवपा जाय, तेंचेर FIR जावपा जाय. पहिली गजाल ही. दुसरी गजाल सरकारा कडेन ह्या बंदाराचेर कसलेंय इन्फॉर्मेशन ना. न्हंय कशी आसा, न्हंयेत कितली डेप्थ आसा हें पासून तांकां खबर ना. हे ह्या पेपरा वयल्यान आमकां स्पश्ट जाता, ह्या कागदा वयल्यान. सो सरकार कांय खबर नासतना हो प्रोजेक्ट मुखार जो व्हरूंक सोदता हें फक्त म्हाका दिसता एक पयशाचो एक हें आसत, पयशे करपाचो करप्शन हें आसत, नाजाल्यार फोर्सान कशे भशेन कोणे तरी वयल्यान सांगलां म्हूण हे मुखार व्हरूंक सोदतात. पूण हो प्रोजेक्ट आतां आमकां स्पश्ट जालां की हो प्रोजेक्ट जावपाकूच शकना. हो प्रोजेक्ट इम्पॉसिबल आसा कित्याक जे जाग्यार हे बंदारा बांदूंक सोदतात ते जाग्यार हो बंदारा येवपाकूच शकना. एक्चुअली गव्हर्मेंटान हेजे क्लीन शीट दिवपाक जाय आसली न्हू. अजाप जाता की सरकार हें सगळें जाणा आसतना हो प्रोजेक्ट मुखार कित्याक व्हरूंक सोदता हें आमकां मातशें सुद्दां समजना. अशें दिसता की सरकाराचे वयर कोण तरी व्हडलो राक्षस बसला आनी सरकाराची गोमटी धरल्या आनी हो सरकार तो राक्षस कितें सांगता तेंच करूंक सोदता आनी ताका कांयच पडून गेलें ना. पयशे काबार जातात, प्रोजेक्ट जावपाना हें सरकाराक कांयच पडून गेलें ना. आनी आतां जाल्यार हें 100% क्लियर आसा की हो बंदारा जावपाकूच शकना. तांचे कडेन जमीन ना, तांचे कडेन न्हंयेचे डिटेल ना, तांच्यांनी हो प्रोजेक्ट करूंकूच जायना. ह्या स्थितींत ह्या परिस्थितींत सरकारान हो प्रोजेक्ट फाल्यांच फाटीं घेवपा जाय. सरकाराक आमी स्पश्ट विचारता बाबा तुमी हे क्रिमिनल ट्रेसपास करतात. सरकार जेन्ना क्रिमिनल ट्रेसपास करता जाल्यार लोकांनी कितें करपाचें? सरकार स्वता कायदो मोडटा, लोकांचे जमनी भितर गरीब जे आमचे टेनंट लोक आसात तांचे जमनी तुमी वचून नाशाडी करतात जाल्यार कायदो कोण हें करतलो सांबाळटलो? म्हणल्यार आतां लोकांनी कायदो हातीन घेवपाचो हें सरकाराक जाय हो प्रश्न उठता. अभिजित आमी पळयतात की आयज मिराबागची बायलो ज्यो अशी रस्त्यार जाल्यार तुमी पळयल्ले आसा, तुमी तेजी ताजी उदाहरण IIT जेन्ना येताली सांग्यार तश्योच बायलो भरल्यो आमची गावडी समाजाच्यो, तेंच्यान तो IIT हद्दपार केलो. आयज जेन्ना गव्हर्मेंट जेन्ना मुद्दम जेन्ना मिराबागां जेन्ना असो प्रकल्प जेन्ना हाडटा हे सरकाराचे दुष्कर्म अशें तुका दिसता काय कितें? सरकाराचे 100% दुष्कर्म. आनी एक भशेन हांव म्हणटा की जेन्ना अशें वायट घडटा सरकाराच्या हातान एक भशेन देवानी आमकां हें एक चान्स दिला की आमचे लोक आनी स्पेशली आमची बायलो एक जावन एकवट करून एक मुखारले जे फ्युचर आसा तो बरो जातलो आमच्या हातींतल्यान. हें जावपाक देवान आमकां चान्स दिला आनी आमी म्हाका दिसता की लोक असली ऑपॉर्च्युनिटी केन्नाय सोडनात. जशें तुमी पळयलां लोलयां, सांग्यार, मेलावली, उसगांव, खांडेपार खंय वचूं आमची बायलो भुरग्यांक सांबाळपा खातीर मुखारली पिळग्यां खातीर जेन्ना
तांचे संकट येता हें समजता तेन्ना जेन्ना एक जावन मुखार सरता तेन्ना म्हाका दिसता एक कितें तरी हे वायट घडणींतल्यान एक कितें बरें जावन येता सो हे आमी देवाक सदां हें करपा जाय थँक्यू म्हणपा जाय की बाबा तुमी आमकां वाट दाखयली सारकी वाट आनी आयज जे भशेन मिराबागाचे लोकांनी दाखयलां सरकार म्हाका समजना कित्याक फाटीं सरना टायम जालो सरकाराचो पंचायत आनी जो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा कितले तेंचे इन्वॉल्वमेंट आसा हितून हातून हें स्पश्ट जाता की पंचायत कांयच करना पंचायतीचें कर्तव्य हें सगळें आडावपाक जे गांवांत वायट जाता तें पंचायतीन जावपाक दिवपा जायना पूण पंचायतीन कांयच पावलो घेवना ह्या वाटेन वयल्यान लोकांन जेन्ना मुखार सरून पंचायतीक प्रश्न केला जाल्यार पंचायती कडेन कसलीं उत्तरां ना पंचायत कांय लोकांक आदार दिवपाक सपोर्ट करपाकूय सोदना सो हातूंतल्यान हें स्पश्ट जाता की पंचायत आनी गव्हर्मेंट सद्या रॉंग वाटेनूय आसा पूण लोकांचे विरुद्ध आसा लोकांक आदार दिना पूण हातून तांचेंच वायट जातलें कित्याक लोक म्हणटा तो सर्वश्रेश्ठ आनी लोकां विरुद्ध जो उबो रावता तो पंच आसूं MLA आसूं चीफ मिनिस्टर आसूं नाल्यार आनी कोणीय आसूं ताका लोक फाल्यां माडून गेले आनी तो काबार जालो जाल्यार ताणें फाल्यां लोकांक दोश दिवचो न्ही कित्याक लोकांनी देवाची वाट धरल्या आनी तुमी मदीं रावले जाल्यार कितें जातलें तें तुमी कल्पना करात चौगुलेन जी NOC दिल्या करपाक ती सर्वे नंबर 3/1, 3/2 आनी 1/1 आनी हें डिगींग केलां तें 3/3 पडटा काल आमी प्लॅन जेन्ना पळयलो सो पयलीं तेंचें मिसअंडरस्टँडींग जालें तेंका ती बावंड्री खबर नाशिल्ली सो काल जेन्ना आमी सगळो प्लॅन पळयलो हें जालो तेन्ना वेरीफाय जालो ही बावंड्री खंय तरी ह्या रस्त्याक पेट्टा आनी चौगुलेचो जो आसा तो इल्लोच लिमिटेड अरावंड 1000 स्क्वेअर मिटर तो फक्त रिवर बँकाचे सायडीन आसा इल्लो सो थंय कांयच करपाक शकना ते सो हें सगळें हितून जालां ही NOC चौगुलेन तांकां दिल्ली करपाक ही 3 ह्या सर्वे नंबर आसा आनी डिगींग जालां तें 3/3 हें इल्लिगली जालां आनी थंय हें कांय ना सो तुमी आमची एज अ रिक्वेस्ट आहा की येवपाचें कारण कितें पळय आयज आमी पुलीस स्टेशनार 2 कंप्लेनी घेवन येयल्ले काल एक असो फॅक्ट आमकां कळ्ळो की जे WRD जावं ते कॉन्ट्रॅक्टर जो कोण येयल्लो मनोज दुगळे हेणें जे डिगींग करून जे थंयचे जे हें आसा आयर्न ओर जे व्हेलां ही जी प्रॉपर्टी आसा ही खंय तरी प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी ही आमच्या पुरुषोत्तम नायक जो मिराबाग गांवचो आसा तेज्या पोजेशनान आसा सो ह्या प्रॉपर्टीची खंयच NOC दिल्ली ना आनी हेणी इल्लिगली ट्रेसपास करून थंयच्यान आयर्न ओर चोरी करपाचो हांगा प्रयत्न केल्लो आसा आनी चोरी केल्लोय आसा हेंचेर अंडर मायन्स एंड मिनरल एक्ट हेंचेर कंप्लेन जावपाक जाय हो जो मनोज दुकळे जो आसा अल्ट्राकॉन भितर तेजी जी कंपनी आसा तेंचेर हें जावपाक जाय म्हणून आमी एक FIR फायल केल्ली आसा आनी चौगुलेन जी तांकां NOC दिल्या ती सर्वे नंबर 3/1, 3/2 आनी 1/1 अश्यो 3 हे दिल्या तितून एक जी 1/1 जी सर्वे नंबर आसा तो जी आमची मिराबाग गांवची जी गणपती विसर्जन जी शेड आसा जी गणपती विसर्जन करपाची जी शेड आसा ती ह्या 1/1 सर्वे नंबरान पडटा म्हणल्यार चौगुलेन हांकां जी हें दिल्ली NOC ती फक्त हेजे खातीर दिल्ली की तुमी जो प्रोसेस आसा एक्वायर करपाचो जमीन एक्वायर करपाचो प्रोसेस स्टार्ट करा म्हणून दिल्लो डीग करपाक हेणी खंयच NOC दिल्ली नासलेली सो हे खंय तरी हेणी सगळे रुल्स आसात आनी लॉज आसात हे खंय तरी वायलेट करून हांगा खंय तरी इल्लिगल ट्रेस पास करून म्हाल चोरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा गांवकारांक ते खड्डे तशेंच सांडून तेंची सेफ्टी
खंय तरी धोक्यान घातलेले आसा हे सगळे आमी साहेबा कडेन PI कडेन उलयल्ले आसा आनी तांकां सांगलां बेगींतल्या बेगीन म्हणल्यार आयज ते फाल्यां म्हणल्यार हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावन FIR आमकां रेजिस्टर जावपाक जाय हेजेर आनी तांकां अरेस्ट जावपाक जाय जावं तेंचेर जी प्रोसेस आसा कायद्यान तो कायद्यान तेंचेर कारवाई सारकी जावपाक जाय. जी दुसरी जी आमी कंप्लेन फायल केल्या ती जो वयर लक्ष्मी इन्फ्रास्ट्रक्चर अशी कितें तरी ती आसा जी पायप घालताले रस्तो खणून जो पायप घालताले त्या हेंचेर आमी कंप्लेन केल्ली आसा. कारण इतलेंच की जे तांकां PWDन जे परमिशन दिलां NOC दिला रस्तो खणपाक तेजेर क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा की जे डिगींग आसा हें डिगींग तुमी रस्तो खणपाक शकनात, रस्त्याचो डॅमेज करपाक शकना. खंय ते हेवी मॅटर म्हणल्यार जे ड्रिलींग करून आमी पोंच्यान जी पायप घालतात रस्तो डॅमेज करनासतना तशें खंय तरी करून हें घालपाचो तांकां परमिशन क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा. आनी दुसरें सांगलेलें आसा की तुमी कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी कडल्यान जी परमिशन आसा ती घेया. आतां हें कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार ही कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी आमची लागता विलेज पंचायत ऑफ सावड्डे जेंचे कडल्यान तेणी कसलीच NOC घेतली ना. सो हे खंय तरी तेणी इलिगली खंय तरी आमचो रस्तो डॅमेज केला. जो PWDन जे NOC दिल्ली जे तेंचे गायडलायन्स आसलेले ते गायडलायन्स वायलेट केल्ले आसा. सो हेजेरूय कंप्लेन जावपाक जाय. आनी जे तेणी आजून ते रस्त्यार जी माती आसा ती तशीच अनसेफ कंडिशनान दवरलेली आसा. जे कोणी आसा थंय कितलेशे लोक आमचे पडलेले आसा, एक्सिडंट जाल्ले आसात आमचे गांवचे जे ट्रॅव्हल करतात आनी थंय डस्ट पोल्युशन जाल्लें आसा इतलें खूब. आनी आजून ते एक जे JCB जे एस्कावेटर जे मशीन आसा ते आजून तशे रस्त्यार मेन रस्त्याचेर तेणी तशेंच सोडून गेल्ले आसा. सो हे खंय तरी लोकांची सेफ्टीचो कन्सर्न आसा आनी सिरियस कन्सर्न आसा ते आमी हांगा मांडलेले आसा. तशेंच आमकां पयर एक मामलेदारान जेन्ना पंचायतीन गेल्ले तेन्ना आमकां मामलेदारान एक एश्युरन्स दिल्ले की आपूण थंय पुलीस डिप्लॉय करतलो. पूण आयज पर्यंत पुलीस मेळनासलेले. तेंय आमी साहेबा कडेन सांगलां आनी साहेबान एश्युअर केला की आयच्यान आपूण थंय पुलीस डिप्लॉय करता म्हणून. सो आमी हे दोन ज्यो FIR आसात आमी पुलीस स्टेशन जो PI आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन हेजेर FIR जावपाक जाय, हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. ते मशीन आसा ते सीज पयलीं जावपाक जाय. आयचे आयज ते मशीन पयलीं सीज करात आनी तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करात, FIR रेजिस्टर करात. PIन तुमकां ह्या दोनूय कंप्लेनीचे कितें प्रॉमिस केल्ले आसा? PIन आपूण इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून सांगलां. जे कितें आसा इन्क्वायरी करता आनी आपूण रोखडोच कितें आसा ती एक्शन घेता म्हणून सांगलां. सो आमी तेंचे कडेन इतलेंच हें करतात की हें जें इन्व्हेस्टिगेशन आसा फेर जावचें, लोकांच्या हित पळोवन जावचें, लोकांचे सेंटिमेंट्स पळोवन जावचें, कोणाच्या प्रेशराच्या हेचेर आनी गव्हर्मेंटाच्या प्रेशराचेर जावचें न्हू. ह्या हांव PIक रिक्वेस्ट करतात जशें तुमी इतले दीस आमकां कॉपरेट करीत येयल्ले आसात, आमी तुमकां कॉपरेट केल्ले आसा तशेंच आमकां आयजूय बीन कॉपरेट करचें. आनी ही जी आमची रिक्वेस्ट आसा FIR करपाची ती तुमी मातशी FIR बेगींतल्या बेगीन करून हे जे कोण कल्प्रीट आसात जे आमचो गांव नश्ट करपाक, आमचे जे सैम नश्ट करपाक, आमचे गोंय नश्ट करपाक येयल्यात तेंचेर ही कारवाई जावपाक जाय. आज तुमचे 16 दीस जाल्या पळय तुमचे धरणा आंदोलन. आतां तुमचे मुखाल्ले स्टेप कशे आसा आनी कंटिन्युएशन कशें आसा? पळय आमच्यो मुखाल्ल्यो स्टेप आसा ह्यो खरेंच स्ट्रॉंग आसात. काल आमी अश्यो आमकां ज्यो म्हायती मेळ्ळ्यात तेजेर आमचो कॉन्फिडन्स लेवल इतलो हाय जाल्लो आसा जाल्यार आमी आयज सरकाराक इतूच सांगपाक सोदता आनी सरकाराक आमी चॅलेंजूय करपाक सोदतात की जर तुमकां कापस्ताद आसा जाल्यार थंय बंधारो करून दाखयात. आमी पळयतात हे गांवचे लोक तुमी कशी येवन थंय करतात ते. ही चॅलेंज आमची सरकाराक, कित्याक आमचे कडेन डॉक्युमेंट मेळ्ळा, जे प्रूफ मेळ्ळा त्या प्रुफा प्रमाणे सरकार त्या जाग्यार बंधारो म्हणटा तो करपाक शकत ना, कसोच जावचो ना. आनी आमी हे जे ठाम आसात आमची एक्चुली ही विजय आमची जेन्ना आमकां हें कळ्ळें तेजे तेन्नाच जाल्ली. पूण जो पर्यंत हो सरकार जे स्क्रॅप लेटर आमकां दिना, ही जी जे हें केला जे तेजेर नाशाडी आमचो जो पब्लीक फंड जो नाशाडी केला तेजेर सगळे सविस्तर इन्क्वायरीज जायना तो पर्यंत आमी कशेंच फाटीं सरपाना. आमकां ह्या सरकारान जाप दिवचीच पडटली. आनी जे आमचे जे प्रतिनिधी आसात, लोकप्रतिनिधी आहा तेणी आतां बेगींतल्या बेगीन हो इश्यू प्रायोरिटी लेवलाचेर खंय तरी ती घेवपाची गरज आसा. आमचो अंत जाल्लो आसा. आमी ऑलरेडी शिगम्याचे नमन पयर जे दीस आमची मशाल रॅली जाल्ली ते दीस घातलेले आसा आनी आमी ऑलरेडी मेळ खेळपाचोय बीन सुरवात केल्ली आसा. तुमी पळयला पयलो मेळ आमी पंचायतीन खेळ्ळेलो आसा. सगळ्यांच्या दारान आतां हो मेळ चालू जातलो जर हे बेगींतल्या बेगीन जर आमचे हे डिमांड्स मान्य जायना जाल्यार. आयज एक असो आवाज जाल्लो